मोगळा बापा, आम्ही हो वेळ तुझ्या हातान समर्पण दिता. आमकांच तुझ्या हातान समर्पण दिता. माध्यम तुझ्या हातान समर्पण दिता. आमची काळजां तुझ्या हातान समर्पण दिता. आमचे कान आणि सम्या आमची चिंतना आणि म्हजे उलोवणें, म्हजी जीब, म्हजी चिंतना सक्कट तुझ्या हातान समर्पण दिता. पवित्र आत्म्या, तू आमचो शिकवणदार. तुझे उतार आमी वाचून तुझ्या उतराचेर आमी ध्यान करता आसतना आणि कितें आमी शिकोवंक वता ताचेर सगळ्याचेर तुजे आशिर्वाद आनी तुजो उजवाड ताचेर तूं फांकय. तुझे रेवलेशन आमकां तूं दी. आमच्या भितरल्या मनशां थंय आमकां समजोवंक साध्य कर, उडास दवरूंक साध्य कर, जोगोवन दवरूंक साध्य कर. तुजे उतार सम्या तुका महिमा जाय जंय आमच्या जिवितांत. तुका महिमा जाय जंय आमी करच्या तरेका आमच्या ध्यानांत तुका महिमा कितें शिकोवन घेता तें शिकल्लें आमच्या जिवितांत तें अळवडसूंक, तें ताका खाल जावंक, तें ताचे प्रमाणे जियोंक, ताचे प्रमाणे तुका आराधन दिवंक आमकां तूं शिकय. कित्याक जेजूक महिमा दिवची तुवें जावन आसा, तुवें आमकां शिकोवचें जावन आसा. आनी खंय कोण जेजूक महिमा दितात बी थंयसर तूं आसताय शिकोवंक आनी तें साध्य करूंक कुमोकदार तूं जावन आसाय. देखून तुज्या हातांत हो वेळ आमी समर्पण दिता आसतना तुज्या उतराचेर तुजो उस्वास तूं फूंक, जीव तूं फूंक आनी आमकां समजोवचें परी आनी आमची जिणी जेजूक महिमा दिवचें तसली, बापाक आराधन दिवचें तसली आनी तुजे खातीर जियोवचें तसली जीवनशैली आसली तसली आराधनाची जीवनशैली आसली तसली आमची जिणी जावचे खातीर आमकां तूं सहाय कर, आमकां तूं साध्य कर म्हूण आमी मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन आमेन. हांवें पयल्याच शिल्ले बरी आयचे संदेशाचे आज आमची स्टडी करूंक वेचें, आमी शिकोवंक वेचें, आमी ध्यान करचो सब्जेक्ट जावन आसा सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज, होगळोपाचें बलिदान, त्या स्तुतेचो यज्ञ. त्या संगती विशयांत आमी ध्यान करूंक आमी वेता आनी पयिल्लें आमी पळयता हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 15 आमी वाचचें. तें थंयसर अशें बरयलां, तर जेजू मरिफात देवाक होगळापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया. हेंच ताचें नांव वळखून घेतलेल्यांच्या वोंटांची उपकार स्तुती. तर एक उपकार स्तुती आसा वोंटांत तावन येवची स्तुती. खंय तावन येवची ती काळजांत तावन येवची. काळजांत आसल्यार मात ती वोंटांत येता. आमी सताचें आराधन म्हणटा आसतना आमी काळजांत कितें सत आसा गी, सत कितलें आसा तितलें चड सत वोंटांत तावन तें उसारूंक आमकां साथ जाता आनी ती वोंटांची उपकार स्तुती आमी दिवची जावन आसा. आनी होगळापाचें बलिदान जेजू मरिफात देवाक आमी सदांच भेटोवया म्हणून ताचें उतार आमकां सांगता. तर होगळापाचें बलिदान म्हळ्यार कितें आमी पयलें थोडे पटी ताचे विशयांत उल्लेख केला. आमी डिटेल्ड स्टडी आमी करूं ना जाल्यार आज त्यो सबार संगती आमी ध्यान करूंक वेतले आनी देव आमकां चलोवन दी, पवित्र आत्मा आमकां शिकोवन दी. आमी उडास दवरचे केदाळे परत आमी ह्या पवित्र आत्म्याचें वरस म्हणटा आसतना, पवित्र आत्म्याची सेवा म्हणटा आसतना आमची सगळ्यांची ती एक समजणी जाय जंय, आशा जाय जंय. पवित्र आत्म्यान तें एक प्रकटण दिवन आमकां शिकयता आसतना आमी तें शिकोवन घेतल्यार आमच्या जिवितांत ते एक बदलावन येवन रावत जाल्यार त्या वेळा मात्र आमचें जिवीत बदलता. आनी देव कितें कसो उद्देश ताणें दवरलो ताच्या उतरांत, ते उतार आमी ध्यान करतना उतरां तावन आमी आयकत आसतना फकत आयकून विसरूंक न्ही, कजरी घालूंक न्ही, बगार आमची जिणी देवाक मेसवजी तसली जाय जंय. आमची जिणी देवाक मेसवची तसली जाय जंय. आमचें आराधन ताणें आशेवचें तसलें जाय जंय. आनी तें ताणें कितें अपेक्षुंचें गी, ताणें ताच्या उतरांत कितें सांगलां गी त्या प्रमाणे आमचें आराधन जायचें. आमकां समा दिसचे परी न्ही, बगार ताणें विंचलेले परी, ताणें शिकोवन दिवन आमकां सांगिल्ले प्रमाणे आमचें आराधन जायचें. तर आज ते होगळापाचें बलिदान या स्तुतेचो यज्ञ, ह्या स्तुतेचें बलिदान म्हणटा आसतना कितें आमी पयलें सबार पोटी आयकलां आनी आज हांव परतून तें दामून सांगूंक आशेता. सॅक्रिफीस आसली स्तुती, सॅक्रिफीस आसलें होगळाप, ताका आमी म्हणयत. ह्या बलिदान आसलें, त्याग आसलें, सॅक्रिफीस मेळोन आसलें, तें स्तुती भेटोवंक सॅक्रिफीस केल्लें, त्याग केल्लें, मोल बांदिल्लें, कश्ट जातानाय आराधन दिवचें तसलें ताका त्या आराधनाक त्या स्तुतेक आमी म्हणटा होगळापाचें बलिदान म्हूण सांगून. एखाद्या वेळा बलिदान तातूंत ना जाल्यार, सॅक्रिफीस तातूंत ना जाल्यार
इट इज नॉट ए सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. आमकां मस्त जाणांक सॅक्रिफायस स्तुतेचो यज्ञ या होगलापाचें बलिदान म्हळ्यार कोणायकी सॉरी कोणायकी म्हणच्या बदलाक मस्त जाणांक ते कळीतच ना म्हळ्यार कितेंच सूख जावचें ना. क्रिस्तांव लोकांक या बिलिवर्सांक तें गुर्त ना. आमी कंतार म्हणटा मात्र होगलापाचो सॅक्रिफायस होगलापाचें बलिदान घेवन तुज्या देवाच्या घरांत सोरेस्पराच्या घरांत आमी येता म्हणून वी ब्रिंग सॅक्रिफायस म्हणल्यार सॉंग ते आसले वरवीं ते म्हणटा आमी, पूण तसो अर्थ आमकां सबारांक कळीत ना. पूण आज तसो अर्थ आमी शिकया आनी ते सॅक्रिफायस आसलें. म्हजें बलिदान ते म्हजो सॅक्रिफायस म्हजे प्रेज म्हजी स्तुती म्हजे होगलाप ती ते कितेंच मोल बांदिनासतना आसतना सुलाभान ती येता जाल्यार संतोष बरीत आसतना मात्र वेन आय फील लायक म्हज्या फिलिंग्सा प्रमाणे म्हज्या बोगना प्रमाणे म्हजी बोगना ती आज संतोष बरीच आसात. कितें बरें जालां सगळें म्हाका हांवें चिंतलें बरीच जालां देखून म्हाका तें कंतार म्हणूंक बारी खुशी जाता आनी त्या खातीर हांव स्तुती म्हजी ती होगलापाचें बलिदान म्हणटा. इट इज नॉट द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. Sacrifice of praise is that you are sacrificing something to give praise to the Lord. सुलाभ जाल्ले तेन्ना देवाक स्तुती करची ती होगलापाचें बलिदान जायना. सुलाभ नातले त्या वेळा दुखांत आसतना भोगनातले त्या वेळा कश्टांत पाशार जाता आसतना बेजाराय आसतना दुखांत आसतना त्या वेळाचेर त्या हांव स्तुती करता जाल्यार होगलाप देवाक दिता जाल्यार त्या वेळा दॅट इज द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. इफ देर इज स्तुतेंत सॅक्रिफायस ना जाल्यार स्तुतेचो सॅक्रिफायस कसो जावचो तें आमी उगडासान दवरचें. केदाळे स्तुतेंत सॅक्रिफायस एखाद्या वेळार ना जाल्यार तो स्तुतेचो सॅक्रिफायस जावंक साथ दिना. सॅक्रिफायसांत आमी पळयता पोरण्या तेस्तामेंतांत पळोवचें जाल्यार सॅक्रिफायस म्हणटा आसतना थंयसर यज्ञ म्हणटा आसतना बली बेटोवंक आसली. समथींग हॅड टू बी किल्ड स्लॉटर्ड ब्लड हॅड टू बी शेड. तर आमी स्तुतेचें बलिदान म्हणटना there must be something dying, something painful, something it is not coming easily. ते सुलाभान येनातली स्तुती कश्टांच्या मोदेगात दुखांच्या मोदेगात आतुकलून देवाक पळोवंक शकची. लुकिंग बियॉन्ड द पेन ऑर द सर्कमस्टॅन्स सिच्युएशन त्या तांतून बियॉन्ड लुकिंग टू द गुडनेस ऑफ गॉड, लुकिंग टू द पर्पज ऑफ गॉड, looking to the way that God is able to make, the way that God is able to turn the situation around. आणि त्या दुखांतल्या मोदेगाती सकट बरें करूंक शकच्या देवाक आमी पळोवंक शकता बियॉन्ड ताच्या तिसल्यान. म्हाका एक उडास येता आमी एक इंग्लिशांत एक कंतार म्हणचें आसलें यू आर ग्रेटर दॅन माय ट्रायल्स, यू आर ग्रेटर दॅन माय टियर्स, you are greater than my failures, you are greater than my fears, you cause all things to work for my good. तू सर्व मुझ्या बोऱ्याक जावचे बरी करूंक शकताय म्हणलो तो भावार्थ आसून देवाक आमी पळोवंक सकून देवाची ती सकत ताचे वर्तेपण ताची तो कितें करूंक शकता म्हणलें तें पळोवन आमी आमच्या त्या ट्रायल्साच्या की आमच्या त्या संकश्टांच्या आमच्या त्या दुखांच्या की आमच्या त्या कश्टांच्या की त्या म्हणजे आमच्या सोलवण्याच्या की चड सक्तेवंत आमकां उठोवंक शकचो आमकां जैताक व्हरून पावोवंक शकचो ताका पळोवन आमी स्तुती भेटोवंक आमी शकता आसतना विथ फेथ भावार्थान ताच्या रेवलेशनान हें साध्य पवित्र आत्म्याच्या रेवलेशनांत मात पवित्र आत्म्यान आमकां पळोवंक केल्या तें कंतार हांव चिंता आदले दिसा हांवें तशें सांगिल्लें म्हणून उडास म्हाका ते एलिशा स्मिथ ऑर एडवर्ड्स somebody that worship leader who ते कंतार म्हणटा with all that I am with all my heart सगळ्या म्हज्या काळजान तुजी सोबाय हांव पळोवंक आशेता अत्रेकता. I want to see your beauty म्हणून सांगून तांतू ते म्हणटा पवित्र आत्म्या तुवें कितलें तूं दाखयताय म्हाका कितलें तूं प्रकटन दिताय कितलें उगडापण म्हाका दिताय तितलें मात्र हांव पळोवंक शकता म्हाका जेजूक दाखय
म्हाका जेजूक दाखय. तें ताचें तें दुकान गळोवन सगळें काळजान तें मागता आसतना आमकां एक उत्तेजन जाता. आनी दॅट इज अ सिन्सियर प्रेयर फ्रॉम दीस वर्शीप लीडर. एंड पवित्र ताका तें समजलां. पवित्रत्म्यान म्हाका कितलें उगडापण दिता. पवित्रत्व म्हणजे म्हाका कितलें दाखोवन दिता. ते प्रकटन म्हाका करता तितलें मात्र म्हाका पळोवंक जाता. देखून सोम्या म्हज्या नॅचरल दोळ्यांच्या की उतरोवन त्या आत्मीक रेल्मांत स्पिरीट रेल्माक म्हाका उतरोवंक तूं साध्य कर. तुका पळोवंक तूं साध्य कर. सर तुवें पळोवचें बरी म्हाका पळोवंक साध्य कर. त्या जाल्यार हांवें आराधन करची रीत ती बदलता. स्तुती दिवची रीत ती बदलता. आनी तेन्ना आमी पळयता 2 सॅम्युएल 24:24 दाविदान त्या वेळाचेर सांगचें तातूंत दॅट इज वॉट ही मिन्स. म्हाका म्हज्या देवाक मोल बांदूंक नातलें फुक्याक ते मेळचें कितेंच हांव समर्पण दिना. तातूंत ताका सॅक्रिफायस करूंक आसा. ताणें मोल बांदूंक आसा. सो आमच्या आराधनांत आमच्या स्तुतेंत आमी मोल बांदता. कितें पूण मोल आसा गे. येवंक थंयसर वेळार येवंक तयार करन येवंक कश्ट आसल्या ताच्या मोदेगात म्हज्या देवाक हांव मेळोंक येता. ताका फावो आसलें दिवंक जाय. ताच्या मानाक ताच्या महिमेक सरी जाल्लें हांवें दिवंक जाय. आनी त्या खातीर हांव तयार करन येता. म्हाका हांव पळयना. म्हजी परिस्थिती हांव पळयना. बगर देवाक हांव पळयता. देवाचें फावोपण वर्दीनेस योग्यपण हांव पळयता. आनी ताका दिवंक म्हजे हात आपापीच ते उबारतात. म्हजे काळीज ते सर ताचे उपकार नियळटात पयलें ताणें केल्लें. आनी हांव हांगासर आसोंक कारण जाल्लो तोच सॅक्रिफायस केल्लो. म्हजे खातीर सक्कड सॅक्रिफायस केल्लो. म्हजे खातीर आपणाकच बली दिल्लो. आपणाचे रगात वारयल्लो. आनी ताचे मुखांतर म्हाका देवाच्या पवित्र स्थानांत रावंक म्हाका साध्य केल्लो. तो सर स्तुतेक फावो आसलो. ताका हांव पळयता आनी ताका हांव दिता. म्हजें सक्कड तें उणें जाता. म्हजे कश्ट ते उणें जातात. ताणें म्हजे खातीर कश्ट काडले. ताणें म्हजे खातीर दूख भोगलें. तो म्हजे खातीर पापसलो आनी तें सर हांव नियाळटाना. आनी म्हाका हांव ताका पळयत आसतना कोणाक बळवंत आसल्या म्हज्या महायाजकाक थंयसर गेल्ल्याक Hebrews chapter 4:15 and 16 आमी पळयता. कितें आमी पळयता. एक महायाजक आमकां आसा आनी तो सर असल्या स्थितींत पाशार जाल्ला आनी म्हाका आमचे सांगता आमकां अर्थ करूंक शकता. ही अंडरस्टँड्स आवर विकनेसेस. ही सिम्पथायझस विथ आवर विकनेसेस. तें आमी उडास दवरता ताचे समोर येता आसतना. आनी आमचे बोगाप सक्कड बदलता. भावार्थान तें बदलता. ते उपकारी मनान बदलता आनी ती स्तुती दिवंक आमी शकता. आनी हांगासर दाविदान पळोवचें थंयसर थंयसर ती पिडा आयल्या. मारीची पिडा थंयसर आयल्या लोकांक आनी संहार जाते आसा तितल्या जाणांचो. आनी त्या वेळाचेर देवासरशीन देवाच्या प्रवाद्यान सांगिल्ले प्रमाणे थंयसर तो वेता आरोवना करशीन वेता त्या मोळप्या कळ्याच्या त्या जाग्याचेर थंयसर वचोन तो जागो विचारता आसतना वेदी बांदच्या खातीर तो जागो विचारतना तो सांगता रायाक फावो त्या मानान तो सांगता. रायान विचारतना हांवें रायाचें मोल कशें विचारचें हांवें जाग्याक. राया तुका कितें जाय तें तूं कर. हांगा सक्कड हें सयत आसा. बैल सयत आसा. सक्कड आसा. वेदी खातीर कितें जाय तें सक्कड तूं उपयोग कर. तुवें कांय दिवचें नाका म्हणटा. पूण दाविदाक तें कळटा. इतलें मोल सर्वस्पर देवान काकूट दिल्ल्या काकूट दाखयलेल्या त्या देवाक उंक्याचें कितें जावन दिवंक हांव वचना म्हूण सांगून सॅक्रिफायस भेटोवंक सॅक्रिफायस आसलें मोल बांदिल्लें तसलें आराधन 24:24 तो सांगता थंयसर दावीद 2 सॅम्युएल chapter 24 verse 24 तो सांगता म्हज्या सर्वेस्पराक मोल नातलें उंक्याचें कितेंच हांव दिना. म्हजे स्तुतेंत कितें पूण मोल आसा गी. हांव येता आसतना हांव कितें पूण मोल बांदता गी. घरांत हांव वेळार येवंक तयाराय करूंक घरांतूच तयाराय करूंक आराधन करच्या जाग्याक थंयसर पावोवंक थंयसर आसता आसतना थंय कितें मोल आसा गी सॅक्रिफायस आसा गी. थोडे फावटी पावर आसतना जावं येता. थोडे फावटी दुसरे खंयचेय संकश्ट आसा जावं येता. थोडे फावटी सक्कड हांवें चिंतले पर्यंत जायना जावं येता. या कोणाय वरवीं म्हाका कितेंय दुख्ख तसलें आयकल्लें आसा जावं येता. तें उडासाक येता जावं येता. या कोणायक पळयत आसतना म्हाका उडास येता जावं येता. या थंयसर कितेंय घडटा जावं येता. त्या वेळाचेर म्हजे हात म्हजे काळीज सक्कड सर्वेस्पराक स्तुती भेटोवंक साध्य जाता गी. That is sacrifice of praise. Sacrifice of praise.
Acts chapter 16 verse 25 थंयसर आमी पळयता पॉल आनी सिलासाचे उदाहरण हे स्क्रिप्चर्स बेजीक स्क्रिप्चर्स आमच्या स्टडीक आनी थंय हांव मुखार थोडे एग्जाम्पल्स दिवंक वचोंक पुरो थोडे स्क्रिप्चर्स पळोवंक पुरो पूण उदास आमी दवरया सॅक्रिफीस नातल्ली स्तुती स्तुतेचे यज्ञ जायना बलिदान नातलेले होगळाप ते होगळापाचें बलिदान जायना ते उतार मात्र जावचें नाका आमकां तर आज कळो न्ही आमी थंयसर येता आसतना होगळापाचें बलिदान आमी भेटोवंक साध्य जावन आमचे हात वयर उखलूंक कसत आसतना आमी हात उखलता जाल्यार आमची दिंबी बागावंक कसत आसतना आमी दिंबी बागयता जाल्यार आमी खालते जावंक आमकां कसतना आमी खालतेपण ताचे मुखार करता जाल्यार आमकां डान्स करूंक उत्तेजन येता आसतना आमी ते आमचे ते कितें दुसरी कितें चिंतात म्हणलें ते विसरोवन आमी ताचे मुखार ते एक बलिदान सजीव यज्ञ जावन बलिदान कशें आमी करता आमच्या कुडीक आमी समर्पण दिता डान्सिंग इज वन ऑफ द वेज वी ऑफर ourselves our body as a sacrifice of praise ताचे खातीर सोम्या तुका हें ताळयो मारता आसतना हात वयर उबारता आसतना ऑल दीज वेज थोडे फावटी आमकां बरें जायना दुसरें कितें आमी व्यक्त करतना आनी एकल्यान पळयता आसतना इट इज द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज ऑल दॅट यू डू पेईंग द प्रायस नॉट इजी इमोशनल थोडे फावटी भावनात्मक ते मोल सक्कड आमी ते दिता आसतना थंयसर स्तुती आमी ती जाता पॉल आनी सिलास थंयसर आमी पळयता तांकां ते मारून त्या जैलांत घाल्लें आमी पळयता तांकां बांदून घाल्लें आमी पळयता आनी त्या वेळाचेर त्या मोदेने राती तांच्या पाटींचेर त्या कोड्यांचे मार थंयसर आसले बेतान मारले तांकां तसले एका परिस्थितीन त्या जैलांत बांदून घाल्ले कडेन थंयसर आमी पळयता मोदेने ते राती तांचे तावन स्तुती तांणी दिवची दॅट इज द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज इट कॉस्ट देम इट वॉज नॉट इजी ते कितें करतात देवाची स्तुती गावन ते असले 25 हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकतले तेन्ना एकच फावटी एक कठीण भुंयकांप जाली आनी तें कितें जालें म्हणल्यार आमकां सगळ्यांक गोत आसा पूण तें सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज इज दॅट वन आमी कंतार म्हणले वरवीं न्ही आमी बुडले वरवीं न्ही उतरांनी बुडले वरवीं न्ही आमचें थंय सॅक्रिफायस आसा गी कितें पण सॅक्रिफायस आसा गी आमच्या स्तुतेन आमी येता आसतना हे आमचे कम्फर्ट मात्र थोडे फावटी आमकां ट्रान्सपोर्ट मेळना म्हूण थोडे फावटी या आमी वेळार येवंक तसलें कारण जालें असलें कारण जालें ह्या आयतारा आराधनाक येवंकूच आमकां थोड्यांक कारणां येतात एक्सक्यूज आसतात वेर इज द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज आमचे खातीर सक्कड सॅक्रिफायस केल्ल्या गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड दॅट ही गेव हिज ओनली बिगॉटन सन आमचो इतलो मोग करून कितलो मोग केलो गी म्हूण दाखोवन दिता त्या उतरांत असोय मोग केलो ताणें आपल्या एकल्याच पुताक वोपसून दिलो आमचें कितें वोपसून दिता हांव आमी कितें वोपसून दिता इट कॉस्ट द फादर ताका तें मस्त एक मोल बांदिचें पडलें आमचे साल्वासावा खातीर जेजूक मोल बांदिचें पडलें बापाक मोल बांदिचें पडलें आनी तें सर्व आमी कितलें मोल बांदता आमी ताका आराधन दिवच्या खातीर तें आमकां सुलाभ जायचें हर एक आमी चिंतले बरी जाय आमकां कम्फर्टेबल जायचें आमकां कम्फर्ट नातलें आराधन ताका दिता आसतना दॅट इज द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज आमी थोड्यांचे दुसऱ्यांचे आमी पळोवचें जाल्यार थोडे कडेन आमकां आसले तितले फॅसिलिटी तांकां ना आमचेच विशयान पळोवचें जाल्यार पयलें आमी कितले पयस जावन आमी आराधनाक येतले हांगासर आसली सगळ्यांक चिंतेत आमी आतांचे फॅसिलिटी नातले त्या दाळा आमी आराधनाक येतले कित्याक म्हळ्यार आमकां मोग आसलो आमी वेळार पावतले हांव लेट करना नातले हांव वी यूज टू कम बिफोर टायम पूण आतां आमचे कडेन व्हेहिकलां आसली आमी लेट करना वेर इज द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज खंय आसा होगळापाचें बलिदान खंय आसा आमच्या होगळापांत कसलें बलिदान आसा आमी सवया प्रमाणे हर एक फावटी लेट करनेत आसतना सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज
देखून आमचे जिवीत आम्ही पळोवया. आम्ही कितें पुढे सॅक्रिफायस करता उगी आराधन भेटत असताना, आराधनाक येत असताना, थंयसर रावत असताना, आमचे हात उखलत असताना, आमच्या काळजांत होगलापाची स्तुती, होगलापाचें बलिदान थंयसर आसा. Those who have complaints all the time cannot offer the sacrifice of praise. आमचे हर एक कितें आमचे उणेपण तें आमकां ना, हें आमकां ना म्हणून केदाळा चिंता उगी आमकां ती होगलापाची स्तुती दिवंक साध्य जायना. देवा तुवें कितलें म्हाका दिलां म्हणलें पळोवन आमी म्हणूंक जाल्यार आमचे सक्कड तें बदलता ताका पळयत आसतना. कीर्तन 34 ಒಂದಂತ आमी वाचतां आनी एक उतार दाविदान म्हणचे. एक तावन तीन मुसर वाचचे. सर काळ सर्वेस्पराक अर्घ दितलो. ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परातय म्हजो आत्मो व्हडवीक उलयता. कालती हें आयकूं आनी संतोश भोगूं. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करूं. हांगा 34 साम थंयसर बरयलां वयर. वयर बरयलां थंयसर तुमच्या हातूंत. दाविदाचें तो अभिमालेका मुखार एका पिशा भाशेन सरलो ताणें ताका भायर धांवडयलो आनी तो गेलो. आनी त्या वेळाचेर म्हण थंयसर बयलां. आमचे ते बॅकग्रावंड पळोवचें जाल्यार सावला तावन तो धांवल्लो. सावला तावन तो धांवल्लो. आनी त्या वेळाचेर तो म्हणटा असलें पुरा करता आसतना ताच्या काळजांत ते साम 34 आमकां वाचल्यार कळटा तांचो कितें पुरा बरयलां म्हणून. ताका पळयतले कोणूच लजेक पडना म्हणटा तो. चाका आनी पळया सुरेशभर कितलो बरो ताका शरण येतात ती सुभागी म्हण तो सांगता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात म्हणटा. सुरेशभरचे दोळे नितीवंताचे वताचेर आसात ताचे कान तांची बोब आयकता. आपल्या सेवकांचो जीव सुरेशभर सोडयता. ताका शरण येतल्यांक केंस बगूंक मेळची ना. हे सर्व भावार्थान तो पळयता. हे सक्कड ताच्या कश्टान तो आसतना रावळे रातावन पयस तो आसतना ताका अभिषेक ऑलरेडी मेळ्ळा. तो राय म्हणून ताका देवान विंचला. म्हज्या काळजो सांगडो म्हणला. सक्कड जाला पूण तो आणखी राय जावंक ना. आनी असल्या वेळाचेर ताच्या तोंडान तावन स्तुती देवाक. ताच्या तोंडान तावन देवाक स्तुती. आमी आशिल्ले आमकां मेळनातले तेडा. थोडे फावटी आमी कन्फेस केल्ले आमकां प्रवादान मेळिल्ले या आमी कितें पळोवंक आशेता तें जायनातलें ते देडा दाविदा बरी आमकां स्तुती दिवंक जाता. सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. साम 3 1 to 3 ते एक जस्ट म्हाका उडासाक येता आनी एक स्क्रिप्चर तें दाविदान बरयल्लें केदाळा अब्सलोमा तावन तो धांवतालो त्या वेळाचेर. आनी तो म्हणटा सरस्परा म्हज्या दुस्मनांची संख्या कितली वाडल्या. जायते म्हजे विरोध उठल्यात. जायते म्हजे विशीं सांगतात ताका देवा थंय कारण ना. पूण तूं सरस्परा म्हजी ढाल. तूंच म्हजें वैभव. तूंच म्हजी तकली उबारून धरताय. वाव. आमी म्हणूंक शकता गे तशें. That is the sacrifice of praise. In the midst of difficult situations, in the midst of troubles, त्या संकश्टांच्या वेळाचेर अब्सलोमातान धांवच्या त्या वेळाचेर तो पळोवन धांवतना त्या कीर्तनांत वयर बरयलां आपल्या पुता अब्सलोमा मुकलो पळोवन धांवतना दाविदाचें कीर्तन. होगलापाची स्तुती, होगलापाचें बलिदान, सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. दिस इज सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. आमकां कस जाता आसतना ताचें नांव आमी उंच उबारचें. Psalm 57
वर्सेस 7 to 11 ते नोट करून दवरयात. Psalm 57. These are all examples of sacrifice of praise from David. दाविदाच्या जिवितांत दावीद एक आराधनाचो देवाच्या काळजा सांगडो म्हणल्यार आमी पळयता. 57 साम 57 7 तावन 11 म्हणसर तो परतून आनी एक फावटी सावला तावन धांवच्या त्या वेळाचेर ताच्या तोंडान तावन ही उतरां येतात. मुझे काळीज तयार आसा देवा, मुझे काळीज तयार आसा. हांव गायन करतलो आनी किर्तनां गायतलो. म्हाका सबार फावटी हे साम आमी कोट करता. हांवें कोट केला से. Many times I have forgotten in what situation David was. दावीद त्या वेळाचेर कितें खंयच्या परिस्थितींत आसुल्लो म्हणल्यार आमकां मस्तपटी कळना. तो सांगता पळय, जागो जा म्हज्या आत्म्या, जागी जाया विण्या आनी सितारा, पांत्याक हांव जागयतलो. I will awaken the dawn म्हणटा तो. I will awaken the dawn. Awake lute. Awake harp. पर्जामध्ये तुका अर्घ दितलो. सोम्या राष्ट्रामध्ये तुजी स्तुती गायतलो. कित्याक थंयसर सांगता तो, कित्याक तुजो मोग मळबा पर्यंत पावता आनी कुपा पर्यंत तुजे विश्वासीपण. ऊंच मळबा वयर तुजी वडवीक दाखय देवा, सगळे पृथ्वीर पर्जळून तुजी महिमा. Sacrifice of praise. This is sacrifice of praise. आमी इमॅजिन करियत न्ही. It is humbling for us. म्हाका humbling. I can't imagine myself praising God like this. असल्या सिच्युएशनांत रावून देवाक होगडसूंक त्या रितीन. मुझे काळीज तयार आसा म्हणटा तो. ताचे काळीज केदाळे तयार आसले. मुझे काळीज तयार आसा. हांव गायन करतलो आनी किर्तनां गायतलो. दॅट इज द डिसिशन. सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज इज अ डिसिशन. तशें म्हणचे आसा पळय, ते एक निर्धार तो जावन आसा. निर्धार करिनातल्यान केदाळास सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज ऑफर करूंक जायना. निर्धार, इट इज अ डिसिशन. इट्स नॉट डिपेंडिंग ऑन द फिलिंग्स. ताणें म्हणचे हांव करतलो, अशेंच करतलो. जागो जा जागी जाया विण्या आनी सितारा, पांत्याक हांव जागयतलो. पर्जामध्ये तुका अर्घ दितलो. दिस इज ऑल डिसिशन. तो सांगता हांव करतलो. दिस इज अ डिसिशन, विलफुल डिसिशन. फिलिंग्साचेर रावल्यार, आमच्या भावनाचेर रावल्यार, मुडाचेर रावल्यार, that is not sacrifice of praise. आनी आमकां आराधन करूंक, स्तुती करूंक, it is impossible to give sacrifice of praise or even to worship God if we depend on our feelings. मस्तपटी आमचें आराधन, मस्तपटी आमचें आराधन मोगाच्यान आमी वळखून घेसय. मस्तपटी आमचें आराधन ते आमच्या फिलिंग्सांचेर बंदून आसता. आमकां जाल्यार, आमकां भोगणो येती जाल्यार आमचें ते मॅन्युफॅक्चर करचें आमी. पंपिंग आमी कोणें सांगाचे तशें म्हूण सांगलें त्या जाडा आर्टिफिशियली आमी आसा करता. आमी ताका राखचें नाका. आमी तयार जावन देवा, म्हजें काळीज तयार आसा. तुका स्तुती भेटोवंक केदाळे तयार आसा. आसूं दी सोम्या. थोडे फावटी कितले कस जातात आमकां तयार नासले तेन्ना. स्तुती भेटोवंक बारीक कस जाता. आमी केदाळे तयार आसूंक देवाक महिमा दिवंक. हें उतार आमी उडास आमी दवरचें. Habakkuk chapter 3 verses 17 to 19. हबाकुकाचे ते करेक्शन करूंक आसा थंयसर. ओके, सो हांवें तें करेक्शन केल्लें आसा, देखून हांव तें वाचून सांगता. तें Habakkuk chapter 3 verses 17 to 19. इंग्लिशान सांगता, though the fig tree doesn't blossom. ओके, हांगासर आसा कितें, कित्याक अंजुराचो रूख फाल्यो वचना. न्ही, तशें न्ही.
तशें न्ही. इट शूड बी लायक दिस, शूड बी करेक्टेड. अंजुराचो रूख पालेनातल्यारी, दाखवाल फळां दिनातल्यारी, जैतुनाचे उत्पन्न कांयच आसनातल्यारी, शेतां पीक दिनातल्यारी, हिनांतल्यो शेळयो नपयस जातात तरी जातीत तरी, गोट्यांनी गोरवां आसनात तरी, हांव सुरेस्परातय संतोस्तलो. देवा म्हज्या तारकतय उल्हास करतलो. दिस इज सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. पुरा हांवें चिंतलें बरी जाय नातलें तेडा, हांवें आशिल्लें म्हाका मेळनातलें तेडा, म्हाका कश्ट येता आसतनाय हांव पळोवंक सोदतलो ताच्या फाटल्यान आशिल्ल्या देवाक, वाट उगडतल्या देवाक, अजापां करतल्या देवाक, बसवणो पाळटल्या देवाक, ताचो वेळ येता आसतना सक्कड बदलूच्या देवाक, एबिनेझर देवाक, येदोळ मुसर सांबाळलेल्या देवाक हांव पळयतलो आनी पळोवन ताका पळोवन येदोळ मुसर सांबाळलेल्या देवा, तूं असल्या सन्निवेशांत मोदेगात वाट तूं करतलोय, अजापां करतलोय, म्हाका तूं उणें करचो नाय. दॅट इज वॉट आमचो देव. हबाकुकान म्हणजे तशें जाल्यारय सोम्या तुका हांव अर्घ दितलो. नाजाल्यार कितें जाता, हांव म्हाका सक्कड म्हज्या बिझनेसांत म्हाका लाभ मेळ्ळे तक्षण, म्हज्या कामांत म्हाका बढती मेळ्ळे तक्षण, म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका विधेय जाल्ले तेदळा मात्र, घरांत सक्कड बरें जाल्लें तेला, म्हज्या बायलेन म्हाका सांगलें हांवें आयकल्लें तेदळा, म्हज्या घोवान म्हाका मोगान पळयलें तेला, हांवें इसारिल्लें सक्कड आण दिल्यार मात्र, सभेंत अशें जाल्यार मात्र तेदळा मात्र हांव हात उखलूंक शकता. दॅट इज नॉट वॉट गॉड इज लुकिंग फॉर. आमकां अजापां जायजें म्हण जाल्यार, इयर ऑफ ब्रेक थ्रू जायजें जाल्यार, आय बिलीव गॉड एक्सपेक्ट्स अस टू कम टू दॅट रेल्म. ह्या एका रेल्माक आमी वचून पावता जाल्यार सॅक्रिफायस, स्तुतेचो सॅक्रिफायस देवाक आमी दिवंक शकता जाल्यार थंयसर ब्रेक थ्रू येतलें. वाय आय एम सेयिंग दिस? दॅट इज एक्झॅक्टली वॉट हॅपन. आमकां कितलीं उदाहरणां जायचीं. अपोस्तलांच्या कृत्यान तशेंच जालें. Acts chapter 16 ते स्तुती करता आसतना तांकां स्तुती करूंक इट इज नॉट अ सिच्युएशन कंड्युसिव्ह फॉर एनीबडी टू प्रेज गॉड. आमी कोणी जाल्यार रडटे आसले, हांव कोणा अय्यो म्हणटे आसले, म्हाका हांगा दुखता सिलास, म्हाका हांगा दुखता रे, तिसल्यान तो खाली सांगता कोणा अय्यो अय्यो म्हणटे आसले, कोणा रडटे आसले कोणा, पूण थंयसर तांचे स्तुती तशी जाली. देवा आमकां बक्षी, म्हाका तूं बक्षी. म्हजे तावन असली स्तुती केदींच आयिल्ली म्हाका गुर्तू ना सोम्या, एक्सेप्ट वन्स और ट्वाइस मेबी, और मेबी सम सिलेक्टेड टाइम्स. पूण पवित्र आत्म्या मुखांतर हें देव आमकां साध्य करता. दुखाच्या मोदेगात, कश्टांच्या मोदेगात, पिडेच्या मोदेगात देवाक पळोवंक आमकां शकता. आनी तशें करता आसतना थंयसर ब्रेक थ्रू देव येता. कित्याक Psalm 22 verse 3, what it says? You are holy who inhabits the praises of your people Israel. Therefore, stuti, sacrifice of praise, whenever it is given, God inhabits that praise. Kityak dev poleta. He is not blind. He sees my child, my son, my daughter, my servant is praising me in spite of all that he is going through. How can I not go and inhabit his praise? How can I not go and make a way for him where there is no way? तशें करता आसतना थंयसर अजापां जातात. मिराकल्स. If the miraculous we have to see in the middle of worship, आमकां ते अद्भुतां आनी देवाचे महिमा थंयसर देवची पळयची जाल्यार आमी चड आनी चड करूंक शिकता जाल्यार सॅक्रिफायस होगळा पासून ताका भेटोवंक आमी शकता जाल्यार we can, I am sure we can expect थंयसर तसलें अजापां जावचें पळोवंक आमकां साध्य जातलें. सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज, सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. आनी एक एग्जांपल जाय की शाद्राक, मेशक आनी अबेदनिगो. तांणी थंयसर सिंग करचें आनी आमकां कळीत ना, पूण तांचें एटिट्यूड, इट वॉज अ लायफस्टायल ऑफ वर्शीप, प्रेज, वर्शीप. By what they say, how they live. Worship is what? Bowing down to God. ताका आराधन करचें, ताका मान करचें. It is not just to थोडे उतरांनी मात्र न्ही, थोडे फावटी आमचे जिणेंत आमी what is our vision, आमचें विजन कितें जावन आसा, आमची जीवनशैलीन तावन आमी दाखोवचें, ताका मान दिवचें, ताका आराधन करचें.
आणि ते थंयसर त्या दानियेलाच्या ग्रंथांत आमी पळोवंक जाल्यार 3ऱ्या अध्यायान सगळो अध्यायांत आमी सगळो अध्याय तो वाचचेत आमकां. पूण स्वस्थ ते कितें ते सांगतात ती व्हडली एक मुर्ती करून थंयसर दवरल्या आनी ताका आराधन करनातल्यांक ते सांगता आसतना प्रोक्लेमेशन येता आसतना आराधन करनातल्यांक त्या वेळाचेर तांकां त्या व्हड एक त्या फर्नेसांत त्या उज्याचे जळत्या उज्याच्या आगट्यांत उडयतले म्हूण सांग. ते शाद्रक मेशक आनी अबेदनिगो 16व्या वचनांत सांगतात तांणी रायान तांकां फर्मान दिता आसतना तुमी करनात गी तुमी करनात जाल्यार तुमकां त्या जळच्या उज्याच्या आगट्यांत उडयतले. खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातान ते निवारूंक जायत. तसल्या परिस्थितीन तांकां मरण ते खंडीत म्हणलें जावच्या रितीन ताका सोडोवन सांगता आसतना बेस्तायत आसतना ताच्या मोदेगात तांची जबाबदार ते तांची जाप अशी जावन आसा. आनी रायाक जाप दिली नेबुकदनेझरा हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरजच ना. आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आगट्यांतले आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया तो आमकां निवारूंक शकता जाल्यार न्ही. इट्स अगेन आय थिंक ट्रान्सलेशनान थंय हें आसा सारकें ना तें. पूण तो निवारण जायत जाल्यार तो करूंक शकता तो पूण तो एखाद्या वेळा तो ताची खुशी आमकां निवारूंक न्हय जाल्यार तवळी आमी तो निवारण जायत जाल्यार राया हें तूं जाणा जा आनी तुज्या देवाची सेवा करचें नांव आनी तुवें उबारलेलें त्या मुर्तीचें आराधन करचें नांव. दिस इज सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. जिवाकच आपाय थंयसर येत आसतना ते सांगतात म्हजी स्तुती म्हजें आराधन म्हजें समर्पण म्हज्या देवाक निजा देवाक ताका म्हूण सांगून आनी ते दितात. आनी कितें जाता he who inhabits the praises of Israel, Holy One, he comes and inhabits the praises of his people. So तो जण थंयसर त्या उज्याच्या आगटामध्ये सोलोंक सुरू करता आनी एकलो देव थंयसर येता आनी तांकां सुटका दिता की तेंच तांकां जायना. कसलें एक देवाचें परतें काम थंयसर. वाट उगडचो जप करचो बसवणे पाळचो काळो कंद उजवाड म्हजो देव तूंच तो म्हाका दिसनातल्यारी तूं काम करता आसाय म्हाका भोगनातल्यारी तूं काम करता आसाय तुमचो तो. So that is the ability to see God beyond our situation. आमच्या सन्निवेशाच्या त्या फाटल्या कुशीन थंयसर आसा एकलो अजापन करचो वाट उगडचो सक्कड पळोवचो. आगाराक कितें म्हळें ताणें आगार ते रडते आसतना एल रोही थंयसर देवान ताका पळयलें आनी तें आगाराचें कन्फेशन आय हॅव सीन द वन हू सीज मी. म्हाका पळयतल्याक हांवें पळयलो म्हूण सांगून. इट इज लायक दॅट. निर्गमनाच्या ग्रंथांत 2ऱ्या अध्यायांत 24 आमी पळयता देवान पळयलें देवान आयकलें कितें ताच्या लोकांचे कश्ट. ते sacrifice of praise is that being able to see that he is seeing me. I am before him. तो म्हाका पळयते आसा तो ताका सक्कड कळीत आसा हांव खंयच्या सिच्युएशनांत खंयच्या स्थितींत हांव वचोन आसा आनी म्हजे ते एक एटिट्यूड ह्या संदिग्ध परिस्थितींत म्हजें एटिट्यूड कशें आसा पळयतलो देव म्हाका वाट करतलो आनी त्या खातीर हांव ताका होगळाप दिता ताका स्तुती भेटयता. देवा तूं सर फावो म्हाका समजना जाल्यार तूं सर फावो म्हाका समजना जाल्यार तूं सर बरो. that is sacrifice of praise. Deuteronomy chapter 32 verse 3 to 3 आमी पळोवया थंयसर. Deuteronomy 32 verse 3. सर्वस्पराचें नांव हांव परगटतलो आमच्या देवाची महिमा वाकणा.
तो जावन आसा कडाप थंयसरी ताची कृत्य आनी संपूर्ण ताची कृत्य संपूर्ण सर ताचो वाटो नीतीपूर्ण तो फसयनातलो विश्वासी देव तो नीतिवंत आणि निष्कपट आमेन हे आमी उडास दवरून जाल्यार हे ताचे ताचे गुण आमी उडास दवरून जाल्यार that is sacrifice of praise. That time we are able to look and praise him because that is his nature. ते कंतार आदले पोटी हांवें उडास काडिल्लें तें. It is your nature. It is your nature. You bring life. You cause streams to flow in the wilderness because it is your nature. तसलो देव आमच्या पक्षाक आसतना आमकां पळयतलो आसतना आमच्या स्तुत्यान तो वस्ती करता म्हूण आमी पातयेवचे जाल्यार आमी स्तुती करची आमी आराधन भेटोवचें आमी ताका होगळाप दिवचें तें रीत बदलतली मोगाच्यान आनी तशें बदलता आसतना आमी चडताने आमच्या स्तुतेच्या मोदेगात ताची महिमा प्रकट करची ताची उपस्थिती येवची आमकां बगूंक साध्य जावचें आमकां वैयक्तीक रितीन सभेच्या मोदेगात ताणें काम करचें आमकां चड आनी चड पळोवंक आमकां साध्य जातलें विडो ऑफ जारेफात ताका तसो उडास आमी करयत रायाच्या पहिल्या पुस्तकांत 17व्या अध्यायांत 7 ते 16 थंयसर हांव पळोवंक वचना पूण ते आमी उडास करया कितें जालें तें आमकां उडास आसा ताची तिच्या कश्टांची स्थिती आनी एलिया थंयसर येता आनी एलिया तिका सांगता अरे पयलें म्हाका इल्लेशें एक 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 बकरी करून दी आनी मागीर तूं काल कितें करी तें कर sacrifice when it is difficult giving when it is difficult कितें उदाहरण तें आमी पळयता giving when it is difficult it is not at all possible म्हण समज आनी त्या उपरांत आमकां उडासाडी येता आनी एक एग्जांपल आमी उडासाडी येता कोण ती एकली विधो कांयच नातलें मार्काच्या सुवार्थेन 12व्या अध्यायांत 41 ता 44 म्हणसर ती कानीक घालता ती नाणी घालता 2 नाणी ती घालता आनी जेजू थंयसर पळोवन सांगता अरे तिणें सगळ्यांच्या चड दिलें गिवींग वेन इट इज डिफिकल्ट प्रेझिंग वेन इट इज डिफिकल्ट भायर उतरान ती वाळोवंक कश्ट आसात दोळ्यान दुकान देंवतात जावया थोडे फावटी आमी रावता आसतना देवाक आराधन करूंक तो फावो म्हणल्यार आमी चिंतता आसतना म्हाका जायना देवा म्हूण सांगून दुकान देंवतात जावंक आय डोंट नो सम ऑफ यू मे हॅव गॉन थ्रू सच सिच्युएशन आमकां गोत्त आसा आराधन ताका आराधनाक तो फावो पूण देवा म्हजे ती उतरां ती येनात भायर म्हज्या काळीज इतलें तशें आसा दिवंक कश्ट आसलें जाल्यार दिवचें त्या विधवीन केलें प्रेझिंग वेन इट इज डिफिकल्ट टू प्रेज हांवें एक सॅक्रिफायस ऑफ प्रेजाचे विशयान स्टडी केदाळे हांव उलयन जाल्यार म्हाका एका वर्शीप लिडराचे उडास येता ताचें नांव हेरी लॉ म्हूण सांग आतां प्रायस्त जाला तो मस्त प्रायस्त जाला तो तरणाटो आसतना तो एक वर्शीप कॉन्फरन्स लीड करूंक आनी एका जाग्याक अमेरिकान पावन आनी एका जाग्याक तो गेल्ले ते जाल्यार तो थंयसर कॉन्फरन्सान तो उलयते आसा तो शिकयता आसा आराधनाच्या विशयान दुसऱ्यांक आनी त्या वेळाचेर ताची तरणाटी बायल एक्सिडेंटान ती सरता आनी तो न्हिदोन आसले कडेन ताचो आनी एकलो आनी ताचे सांगाता गेल्ल्याक ते फोन करतात आनी ताका सांगतात वो ताच्या रुमाक वचून ताका सांगता आसतना वो फर्स्ट काले वो जोक करता गी काल्याक असले संगती काल्याक जोक करता तूं म्हूण तो विचारता आनी कळलें त्या दाडा कांट टेक इट तो इतलो देदेस्पर जाता तो हाताचे एक मूठ धरून त्या वणटीक अशें मारता तसो हात तांतू भितर वेच्या भाशेन तशें जावना पूण तितल्या हातूंत तो मारता तो ताची देदेस्पराय आनी तो सांगता मागीर ताच्या टिचिंगात वेळार तो सांगता तो इट वॉज एज इफ लायक तो रागान देवा विरोध ताका राग येयलो म्हणटा तो म्हळ्यार त्या एका रितीन देवा तुवें अशें घडोवंक सोडलें की तुजी सेवा करतलो हांव तुजे खातीर हांव हांगासर आयलां आनी ही प्रायगी ताणें मोरची तसली एक स्थिती आयली तांच्या तरणाट्या त्या ल्हान भुरगीं आसात तेगा
आनी ते भुरगे निमाणे भुरगें तें 2 वर्साचें ताका कांय समजना तें फोनाचेर बापाय कडेन उलयता आसतना तें पापा बाबा डॅडी कित्या खातीर अशें जालें म्हण तें विचारतना ताका ताका जाप दिवंक ताका जालें ना आनी तो पटें आयले त्या जाणा देव ताचे कडेन उलयता आनी एक सेवक आसलो ताचें नांव तुमी आयकलां जावंक ऑरल रॉबर्ट्स म्हूण हिज सन ऑल्सो डायस इन एक्सिडेंट हें जावंचे थोड्या तेंपा पयलें एक 2 म्हयन्या पयलें कोण आनी तो देव ताचे कडेन उलयता ऑरल रॉबर्ट्सा कडेन आनी हाका फोन करून ताचे कडेन सांगोंक सांगता तो ताका फोन करून ताका सांगता तो सांगता टेरी गो टू युअर रूम अँड ऑफर द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज म्हणटा तो सांगता आय कांट म्हाका जायना तें तूं म्हाका जायना तूं सांगता हे असल्या स्थितीन तूं म्हज्या हांव खंयच्या स्थितीन आसा म्हूण तुका कळीत आसा तो सांगता म्हाका कळीत आसा म्हज्या पुताक हांवें कळवलं हांवें आय हॅव लॉस्ट माय सन आनी तो रुमाक वता म्हणटा and he went on trying ताणे दुसऱ्यांक शिकयलेलें सक्कर ताका उडासा घेता आनी तो ट्राय करता desperate trying to praise God तो सांगता इट साउंडेड एज इफ बेस्ट हांव ड्रामा करचे बरी म्हाका भोगलें हांव ते स्तुती ताका भेटयत आसतना 2 घंटे अशेंच गेले and then after 2 hours he says 2 घंट्यांच्या त्या एका वेळा एकच पटी देवाचे प्रेझेन्स त्या कुडान भरले देवाचे प्रेझेन्स त्या कुडान भरले He who inhabits the praises of Israel is holy. स्तुतेच्या मदेगात इस्रायलाच्या स्तुतेच्या मदेगात वस्ती करसो देव and he comes in such kind of a praise. He can't stay back. ताका आनी ताची मिनिस्ट्री त्या उपरांत हे मॉर्न जाल्या उपरांत हे सक्कड जावचे तो करता सक्कड हे स्तुती बेटोंक तो करता आसतना ती नी स्तुती येता आनी देव ताका सांगता त्या काळजांत उलोवंक there will be a difference when you go and minister, when you lead worship. आनी ताचे टीम ते गेल्ले कडेन कोणाचेर आदोर मागोंक नासले तर देव तांचे आराधन चलयत आसतनाच देवान अजापा करूंक सुरू केली तांच्या त्या आराधनाच्या मदेगात sacrifice of praise. God inhabits the sacrifice of praise. म्हाका कळीत ना तें मे बी दॅट वर्स एक्चुअली तें तशें जायजें आसलें कोण आय डोंट नो God inhabits the sacrifice of praise of his people Israel. म्हूण तशें करता आसतना नीज काळजांत आमकां येता आसतना देवाक होगलापाचें बलिदान थंयसर मेळटा आसतना ताका थंयसर रावंक त्या बलिदानाच्या वयर तसो उजो पडटा थंयसर येता तो देवता inhabit the praises of his people Israel. स्तुतेच्या मदेगात सभेच्या मदेगात दिसात दिवटण्या मदेगात भोंवसो तो सोम sacrifice of praise. म्हाका आनी एक एग्जाम्पल पॉल योंगीचोच्या एका सभेंत ताका पॉल योंगीचो तुमी आयकलां जावंकलो मागीर डेव्हिड योंगीचो म्हूण ताणें नांव बदलिलें ताका एक देवान ताका एक दर्शन दिलें दर्शन म्हळ्यार नॉट विजन आय एम टॉकिंग अबाउट द विजन एक प्लॅन एक आशा एक सोपान एक अशें जातलें म्हणलें तें एक दर्शन ताका तें मेळिल्लें त्या जाणा बिल्डींग बांदच्या विशयान ताच्या सभे खातीर बिल्डींग व्हड एक बिल्डींग बांदूंक देव ताका चलयता आनी तें बांदचे खातीर तो एक ऑफरींग काण घेता त्या सगळ्यांक सभेंत पुरा दुबळी मस्त जाणां थंय आसली दुबळो लोक साऊथ कोरियन आनी तातूंत एकली आसली एकली मातारी विधो मातारी ते ऑफरींग येता आसतना तिचे चॉपस्टीक तांणी तें कावचे तें मस्त पोरणे ते बाउल ते कॉप आनी ते चॉपस्टीक ते हाडून येतात ती हाडून येता आनी ती हाडून ती ऑफरिंगांत तें ती घालता तें ती दिता ताच्या
ते पळयल्लो तो ताका ताका सोसूंक जायना तें तिका ताका गोत्त आसा पॉल योंगीच्या तिची परिस्थिती कितली दुबळी ती तिका तिका कितले कश्ट आसात खावंक जेवंक कितले कश्ट आसात आनी ते विचारता कित्याक तूं दिता तें आनी ती सांगता हांव तूं मुजे एक वांटो ह्या बिल्डिंगांत कशें ते देव तें खंडीत तें जारी करता म्हूण म्हाका कळीत आसा आनी तांतू म्हजो एक वांटो आसूंक जाय म्हजो सॅक्रिफायस तांतू आसूंक जाय आनी ते पळयले दुसरे दितले आनी ते मागीर ते ऑक्शन करतात तिने दिल्ले आनी ते एका ते कळीत जाल्ले एका ग्रेस्त बिझनेसमॅनान व्यापारान एक ते घेता तो आनी मस्त मोलाक ते हें जाता आनी तांचे एक बिल्डिंग प्रोजेक्ट जावंक एक कारण जाता दिस इज वॉट इज सॅक्रिफायस ऑफ प्रेस when it is difficult that time led by the Holy Spirit we are able to see beyond the natural realm त्या स्वाभाविक रेल्माच्या त्या पाटल्या कुशीन आसच्यो त्या महिमेवंत देवाक पळोवंक महिमेवंत देव कितें करूंक शकता म्हणलें पळोवंक महिमेवंत देव कितलो तो फावो स्तुतेक म्हणलें पळोवंक कितलो महिमेवंत तो म्हणलें पळोवंक आनी ताणें केल्ले ते दुसरे पयले केल्ले उपकार ताणें दिल्ली सोडवण ताणें केल्लें सक्कड तें नियाळटा आसतना सम्या मुजे सक्कड हें तें ल्हान तें बोव ल्हान तें हर एक दॅट इज वॉट वी आर सेइंग when I look into your holiness when I gaze upon your loveliness when all things that surround me become shadows in the light of you तुझी सभा हांव पळयत आसतना तुजी पवित्रता हांव देखता आसतना म्हज्या भोंवतणी आसले हर एक ते सवळे परी दिसता आसतना म्हजे कश्ट ते कांयच न्हय म्हणलें बरें दिसता आसतना म्हजें दूख कांयच न्हय म्हणलें ते दिसता आसतना म्हजे खातीर तुवें कितें सक्कड तयार करून दवरलां तें सक्कड तें वर्थ तें म्हणलें तें हांव पळयत आसतना म्हज्या तोंडान तावन म्हज्या काळजान तावन स्तुती करनासतना हांव कशें रावो देवा ते एटिट्यूडांत स्तुती ती येवची दॅट इज द सॅक्रिफायस ऑफ प्रेस तसली स्तुती देव आमचे तावन आशेवसो जावन आसा तसली स्तुती आमी दिवंक ताका सकूं जाल्यार आमचे आराधनाचे जिवीत एक वर्थ ताका महिमा दिवचें तसलें जातलें पवित्रत्मतेसर केदींकच मिस जावचो ना ताचो केदाळे आसतलो चलयतलो ताचे खातीर आमी मागया देवा आमचें आराधन हर एक फावटी आमची स्तुती ती हर एक फावटी तसलें एक भावन घेवन तसलें एक एटिट्यूड घेवन तसलें एक समर्पण घेवन तसलें एक रेवलेशन घेवन तसलो एक भावार्थ घेवन तुका दिवंक आमकां साध्य जावं न्ही म्हूण आमचें मागणें जावन आमचे वर्शीप टिमाक देव वापरून आमकां हर एकल्याक देव वापरून आमच्या वर्शीप लिडर्सांक देव वापरून एक नव्या रितीन आमकां चलोवन दी एक कशें साध्य जावचें करूंक कशें साध्य जावचें केदाळ आमी पळोवंक शकता म्हजो देव कोण म्हजो देव कितें करूंक शकता He is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. ताची एबिलिटी आमी पळयत आसतना तो सत्यवंत देव म्हणलें आमी उडासान दवरतना मी कालच्या आयतारा आमकां संदेश आयिल्ले प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या त्या रेवलेशनांत आमी पळोवंक शकता आसतना जेहोवा जायरा म्हणलो नातले कडेन आशा करून दिवंक शकचो देव अब्राहमाच्या जिवितांत ताका प्रायस चड जाते आसा त्या वेळाचेर तो भुरगीं ना म्हूण कळवळटा त्या वेळाचेर देव सांगता भायर ये आनी पळय आकाशाची नखेत्रां पळय कशी जातली तुजी संतत ही ट्रस्टेड गॉड जेव्हा शलोम समाधानाचो देव एल शडाय सर सत्यवंत देव सर सत्यवंत देव सर सत्यवंत देव सर्व दिवंक शकचो आशा करूंक शकचो वाट करूंक शकचो एल शडाय म्हणटा आसतना सर सक्कड तें
all clubbed into one, all the nature of God. चक्कड तो कितें तुजी गरज कितें आसा गी, that is the context. तुजी गरज कितें आसा गी, त्या गरजेक सरी जावन तुका दिवंक शकचो, तुका वदक सुन दिवंक शकचो, तो जावन आसा देव तुज्या परिस्थितींत. तुका स्वस्थता जाय गी, तो जेहोवा राफा. तुझे गरजे पावंक जाय ती, तो जावन आसा जेहोवा जायरा. तुका जाय गी जैत, तो जावन आसा जेहोवा निस्सी. हरी एक तो तुका जाय नीतिवंतपण गी, ही इज जेहोवा सिदकेनु, तो जावन आसा तुझे नीतिवंतपण. हरी एक एल शडाय, तो जावन आसा able to do exceedingly abundantly above all that you ask or think. तुवें चिंतलें की, तुवें चिंतच्या की, तुवें आशेवच्या की, तुवें मागच्या की, चड तुका दिवंक शकचो देव. Who calls into existence that which is not. रोमकारांक बरयल्या पत्रांत तें उतार सांगता सांपाव बरोवन. नातलें आसा म्हणून आपोवचो देव, उलोवचो देव, तेंच तो करतालो ताका दाखयत आसतना अब्राहमाक. थंयसर कांय ना ते दोळमुसर, ताका एक पूत सयत ना, एक भुरगें सयत ना, आनी तो सांगता पळय तें वयर पळय नेकेत्रां पळय ती तुका मेजूंक जातात गी पळय. पॉल योंगीच्यो ताच्या एका शर्मावांत तो अशें सांगता. आनी तसो थंयसर पळयतना नेकेत्रांच्या बदलाक थंयसर तोंडान दिसलीं ताका, मुखामळां दिसलीं थंयसर, हजार आनी हजार मुखामळां थंयसर ताका पळोवन आसची ताका दिसली म्हणटा. इमॅजिनरी नीज म्हूण सांगचें न्ही. वॉट आय एम सेयिंग इज ही सॉ बाय फेथ समथींग ताची देवाची एबिलिटी टू कॉलिंग इन टू एक्झिस्टन्स दॅट विच इज नॉट एज दो इट इज. तें आसले बरी, नातले कडेन आसा करचो देव, आसा म्हणून आपोवचो देव. लेट देर बी लायट म्हणटा आसतना, लेट देर बी म्हणटा आसतना जालें थंयसर ताणें सांगलें. सो ताका पळोवंक सारकें. That causes the sacrifice of praise to come forth. नातले ते दला उक्ते सोम्या हांव तुका विश्वासता, हांव तुजेर विश्वासता. I trust you, Lord. I believe in you, Lord. I believe in your word. तुजे बसावण्याचेर म्हजो भरवसो हांव दवरता. आनी देखून तुका स्तुती हांव भेटयता. म्हज्या हात हांव उबारता, मान तुका करता. तशें हांव म्हणटा आसतना I offer him the sacrifice of praise. आनी चड मोगाचेनो आमकां तशें जावंक साथ दिसा. एबेनजर आमकां उडास आसा तें येदोळ मुसर देवान म्हाका येदोळ मुसर सांबाळून व्हेलो. फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 7 वर्स 12 तें आसा. नोट्स घेतात जाल्यार फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 7 वर्स 12 सामुएलान तें म्हणचें. तो फातर थंयसर दवरून एबेनजर म्हूण थंयसर म्हणटा आसतना तो सांगता सामुएलान एक फातर घेतलो आनी तो मिस्पा आनी जेशाना मध्ये उबो केलो आनी ताणें ताका एबेनजर म्हूण नांव दवरलें. कित्याक ताणें म्हळें हांगा पर्यंत सर्वेस्परान आमकां आदार दिला. हांगा पर्यंत देवान आमकां आदार दिला, सांबाळला. आनी तोच देव आमचे सांगात आसा. बदलनातलो, केदाळय बदलनातलो, केदाळय बदलनातलो. बायबलांत प्रकट जाल्लो देव, जेजू थंय प्रकट जाल्लो देव, आपोस्तलांक प्रकट जाल्लो देव, ताच्या उतराक ते उतर सांगता काम कर ते सारकें म्हणून कन्फर्म केल्लो देव. हांव तोच बदलनातलो, केदाळय आसा तसोच आय एम दॅट आय एम, तोच देव म्हणून केल्लो देव. सर सुतेक फावो. तर आमची आशा जावं न्ही असो सॅक्रिफीस ताका दिवच्याक देव आमकां फावो करूं. हे मागणें घेवन आमी सोम्या मुखार येवया.
एक समर्पण करया आमचे खातीर एकामेका खातीर मागया सभे खातीर मागया हे उतार सोम्या तुवें आमकां दिल्लें तें तुज्या आत्म्या मुखांतर उगडापणांत आमच्या काळजांत तूं उलयलाय तशेंच आमचें तें जावंक तूं साध्य कर आयकून विसरूंक सोडनाका बगार आमचे आराधनाचें जिवीत येदाळे त्या सतांत त्या सुटकेंत पवित्र आत्म्यान दिवच्या त्या रेव्हलेशनाच्या सुटकेंत देवा तुका मेसवचें जावं तुवें तें प्रत्यक्ष जावचें तें या तुवें आमच्या त्या आराधनाच्या मोदेगात बसका घेवचें तें तुवें देवान येवचें तें आमच्या स्तुतेच्या बलिदानाचें तुजो उजो देवचो महिमा देवची तें आमकां पळोवंक साध्य कर म्हणलें मागणें घेवन ताचे मुखार आमी येवया मोगळा बापा आमी मागता ह्या वेळाचेर आमकां फकत आयकोंक मात्र तुवें आपोवनाय तुज्या उतरा मुखांतर पवित्र आत्म्या तूं आमचे लागीं उलयलाय ते आमचे जिवितांत आमच्या आराधनाच्या जिवितांत आमच्या स्तुतेच्या त्या एका जिवितांत एक जीवन शैली जावन माटपाट जावन बदलावण येवन रुपांतर आमकां तूं कर आमकां पळोवन तूं साध्य कर आनी प्रत्येक जावन हे वर्स तुका आमी पवित्र आत्म्या समर्पण दिलां आसतना पवित्र आत्म्याचें वर्स म्हणटा आसतना हें सक्कड तूं नीज कर आमच्या मोदेगा आमचे थंय तूं नीज कर आमचे दोळे तूं उगड आमच्या सोम्याक बदलनांतल्या सोम्याक चड रितीन भावार्थान पळोवंक ताच्या महिमेन पळोवंक आमकां समजुनांतल्या वेळाचेर आमकां ते एक फेथ आसूंक इवन वेन आय डोंट फील इट यू आर वर्किंग इवन वेन आय डोंट सी इट यू आर वर्किंग म्हणलें ते एक आमकां भोगनांतले ते दाळाय तूं काम करताय तूं पळोवन आसाय तुजी सकत कितें उणें जावना ती सकत तूं वाडयताय भावार्थान आसल्या what that greatness of his power towards those who believe एफेसकरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत ते आमकां पळोवंक तूं साध्य कर देवा पवित्र आत्म्या साध्य कर आमकां लीड कर तूं आमकां साध्य कर पळोवंक तुवें पळोवचें बरी आनी तूं कितें आशेताय आमी पळय जाय म्हूण सांगून तशें तें पळोवंक आमकां साध्य कर आमच्या सिच्युएशनांक आमी बांदून घाल्ले बरी आसनासतना सांकळींनी बांदून घाल्ले बरी आमी आसनासतना बगार ताच्या की उंचल्या त्या स्थानाचेर रावन पावलान आनी सिलासान ते एक स्तुती भेटयल्ले बरी सोम्या आमकां भेटोवंक साध्य कर दाविदान भेटयल्ले बरी आमकां आमच्या हर एका सिच्युएशनान तुका पळोवंक आनी स्तुती भेटोवंक सावलातान धांवता आसतना आबसोलोमातान धांवता आसतना हर एका त्या सिच्युएशनान तुका पळोवंक शकलो थंयसर म्हणूंक शकलो हर सदां काळ सोम्याची स्तुती हांव करतलो तुम्ही सक्कड म्हजे सांगता येया आनी मेळया आनी आमी सांगता मेळोन ताका महिमा दिवया म्हणून सांगूंक शकलो सोम्या आमच्या सिच्युएशनांत हर एका सिच्युएशनांत आमकां म्हणोंक तूं साध्य कर आनी आमच्या स्तुतेन तूं वस्ती कर सोम्या वस्ती कर ये तूं आमच्या मोदेगाक हर एका वेळाचेर आमी स्तुती तुका भेटयत आसतना आराधन तुका भेटयत आसतना ते फकत खंता जावन उरोंक थोडनाका बगार आमचे ते एक समर्पण आनी स्तुती तुका ती भेटोवन दिता आसतना ते एक तूं जीव फूंक पवित्र भावार्थ तूं येसो कर कित्याक भावार्थाचो आत्मय तूं जावन आसाय आनी तुजें उतार आमी ध्यान करता आसतना तो भावार्थ आमचे थंय येवन दी चड आनी चड आनी त्या भावार्था मुखांतर आमची स्तुती तुका मेसवची जावन दी आराधन तुका मेसवचें जावन हांगा आसल्या हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर म्हाका तूं आशिर्वाद कर सोम्या म्हजे थंय हें उतार लीस जावन दी चड आनी चड सोम्या चड आनी चड लीस जावन दी तेरिलोच्या जिवितांत आमकां तुवें शिकयलें कितें शिकयलें तें आमकां साध्य जावन दी बापा आमच्या परिस्थितींत मोदेगात रावन कश्ट जाता आसतना तुका स्तुती करूंक आमकां तूं कृपा दी कृपा दी आनी आमची सेवा तूं आशिर्वाद कर तुवें आमच्या मोदेगात भोंवचें आमकां पळोवंक जाय तुवें अजापां करचें पळोवंक जाय स्वस्थता दिवचें पळोवंक जाय बापा साध्य कर आमच्या आराधनाच्या लिडर्सांक तूं आशिर्वाद कर वर्शीप लिडर्सांक तूं आशिर्वाद कर सोम्या विशेष रितीन तूं उपयोग कर आनी हो संदेश आयकोवच्या हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर सोम्या हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर आमच्या सभे भितर जावं दी सभेच्या भायर जावं दी
कोणी थंयसर ते संदेश ऐकत असताना तांच्या जिवितांत तू काम कर, सुटका दी, तुका महिमा जावचे बरी तू सलय समजा एका वर्त्या एका सुटकेक तसलं एक आराधन तुझ्या सभेंत आमच्या सभेंत मात नाही हेरे कडली तसलं एक आराधन स्तुती तुका दिवंक या एका संदेशात हांव सादी जावन एक आशीर्वाद कर उंडो मोडन खरी एकल्याची बूक तुवें थांबयली समजा आम्ही मागता तू ते साध्य कर म्हणून आम्ही मागता बापा तू आशीर्वाद कर बदलावण रूपांतर तू हाड तुका महिमा जावचे बरी तू सलय आशीर्वादान आमकां तू धाड समजा मागता जेजूच्या पवित्र नावान आमेन. Thank you.